आज ही स्पेशल प्रेस कॉन्फरन्स आमी आपयल्यात गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीन, कारण गेले कांय दीस वेगळे वेगळे तरेचे कन्फ्युजन्स आशिल्ल्यो लोकां भितर आनी खूब लोक कन्फ्युजूय आशिल्ले बाब रेजिनाल्डाच्या नांवाचेर, आनी हे सगळें कन्फ्युजन क्लियर जावचें आनी क्लियर मॅसेज युनिटीची वचची लोकां भितर की आमी हे सगळें इलेक्शन जें आसा तें आमी सगळें युनायटेडली फायट करतले. जो हावेस लोकांचो आसा की आमी सगळ्यांनी युनायटेडली रावप आनी युनायटी करून आमी फायट करून एक गोंयच्या लोकांचो सरकार, जो गोंयचे लोकांचें आयकतलो तो सरकार प्रस्थापीत करप ही एकमेव आमच्या सगळ्या गोंयकारांची मागणी आसा. आनी त्या गोंयकारांच्या मागणे मुखार आमी सगळे नमन जातात आनी आमी सगळे युनायटेडली हो जो BJPचे फोर्सीस आसात त्या फोर्सीसाक विरुद्ध आमी फायट करपाक सोदतात. जेन्ना हे सगळे कन्फ्युजन वेगळे वेगळे कडल्यान आयकुपा येवपाक लागले, लोकूय आमचे ऑफिस बेरर बरे मागपी आमकां कॉन्टॅक्ट करपाक लागले. तेजे नंतर आमी बाब रेजिनाल्डा कडेन कॉन्टॅक्ट केलो. आमचो इन्चार्ज दिनेश राव स्पेशली गोंयान आयलो आनी तेजे नंतर आमची बाचाबाच रेजिनाल्ड बाबा कडेन सुरू जाली. दिगंबर बाब कामत आनी तेंचें रिलेशन वेगळें आशिल्लें कारण तो पयलींच्या मंत्रिमंडळान तेंचे बरोबर एक बरो आमदार खळेगांव सोडून तांचे बरोबर आशिल्लो. आनी बाब रेजिनाल्ड हो एक वायब्रंट गोंयचो लिडर आनी अक्रॉस सगळे सेक्शन्स रेजिनाल्ड बाबाचेर मोग करता. गोंय रेजिनाल्ड बाबाचेर मोग करता. इश्यू आशिल्ले तेजे रेज केले आनी थंय डिफरन्स ऑफ ओपिनियन कोणाचोच नाशिल्लो त्या इश्यूज रिजॉल्व करपाक. ताजे जे इश्यूज कॉन्स्टिट्युएन्सी बद्दल आशिल्ले तितून ताका खूब मिनिंगफूल आसा आनी ते इश्यू रिजॉल्व जावपाक जाय ह्या हेजेर आमचें एकमत जाल्लें आसा. तशेंच रेजिनाल्ड बाबान गोवा कसो प्रोटेक्ट जातलो आनी गोंयचे फ्युचराक कितें जाय आमकां करपाक जाय हाचेरूय ताणें आपली मांडणी मारली आनी त्या मांडण्याचेरूय ऑन द लार्जर एरिया आमचे सगळ्यांचे एक्सेप्टन्स जाल्लें आसा की जे रेजिनाल्ड बाबाचें म्हणणें आसा की गोंयचे जे कोर इश्यूज आसा थंय कॉम्प्रमायज जावपाक जायना. And we are all with that idea that at any cost those core areas, core issues should be kept in mind. हे सगळें करता आसतना गोंयचे वेगवेगळ्यो सिवील सोसायटीचे मेंबर्स इनवॉल्व जाले, वेगळे वेगळे टीम इनवॉल्व जाल्यो हो इश्यू रिजॉल्व करपाक आसतना. आमी तेंचे नंतर सांगतले तुमकां, पूण तांकांय थँकफूल म्हणटात. आनीक रेजिनाल्ड बाबान एक व्हडपण दाखयलें ह्या हितूंतल्यान सगळे आनीक एक मान्य जालें की आमी सगळे एक युनायटेडली फायट करतले म्हणून. सो जितले जे इश्यूज आशिल्ले रेजिनाल्ड बाबाचे ते आमी इन द लार्जर इंट्रस्ट ऑफ गोवा आमी ते रिजॉल्व केल्ले आसात. आनी परिवारांक डिफरन्सीस आसतात, डिफरन्स ओपिनियन्स आसपाक तितून कांयच हें ना, पूण ते बसून आमी रिजॉल्व करपाक जाय आनी करतले. आनी रेजिनाल्डाचे जितले इश्यू आशिल्ले एकूय इश्यू पर्सनल लेवलाचेर नाशिल्लो. It was either of Kurtari constituency or it was on the larger interest of Goa. आणि त्या खातीर आयज आमी सगळे एक जावन युनायटेडली फायट करपाचें ठरयलां. वॉट एवर ड्यू रिस्पेक्ट इज ड्यू टू मिस्टर रेजिनाल्ड बाब. इट वील बी गिवन फ्रॉम गोवा एज वेल एज फ्रॉम Delhi. Delhi leadership also has assured him. At the same time, whatever is due for him, कित्याक काँग्रेसीच आयज ज्या स्थितीर आमी पावल्ले आसात तेजेर खुबशें कॉन्ट्रिब्युशन रेजिनाल्ड बाबाचें आसा. इज फॉट ऑल दीस बॅटल आनी तो सामको फोरफ्रंटार आसतालो सगळ्या इश्यूचेर. सो आयज हो इश्यू क्लियरली जावचो, सगळ्या लोकां भितर वचचो आनी रेजिनाल्ड बाबाचो बर्थडे दिसा सोडून बरो दीस आनी आमकां मेळपाना म्हणून तेगेले बर्थडेक थोडे डिस्टर्बन्स. म्हणून लोक कडेन म्हाका कितेंय विचारलें, कोणेंय कितें सांगलें, हांव तांकां सांगतालो म्हाका दिसना तुमी कितें सांगता तातूंत कितें तथ्य आसा अशें. रेजिनाल्ड तसो मॅच्युअर्ड आहा, इतले वर्सां ताणें काम केलां आनी ताणें अशा वेळार सुद्दां काम केलां जेन्ना काँग्रेसीची सारकी परिस्थिती बिकट आशिल्ली अशा वेळार सुद्दां ताणें खरें म्हटलें जाल्यार फोर्सफुली काम केलां, एग्रेसिवली काम, वीच एवरीबडी एडमिट्स. आनी म्हणूनच आज सकाळीं आमी बर्थडेक हांगा सगळे वीश करपाक आयिल्ले. तेन्नाय
म्हाका 2 दीस पयलीं हांव रेजिनाल्डा कडेन उलयलो आनी फॉर माय सेल्फ आय वॉज कॉन्फिडंट दॅट रेजिनाल्ड कसलेंच डिसिजन घेवपाना. आतां लोकांचे भितर कितें आसा तें क्लियर करप हें गरजेचें आसता. आनी देर वॉज नथींग लायक आयचो ताचो जल्माचो दीस ज्या दिसा अशें आमी एकठांय येवन उलयले शिवाय ते आनी दीस बरो खंयचो मेळटलो म्हण आज जल्माच्याच दिसा हांगा येवन अशें एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन एक क्लॅरिफाय केलें की वी आर एक मॅसेज आख्ख्या गोंयकारांक की वी आर युनायटेड. वी वील फायट द BJP गव्हर्मेंट, वी वील फायट द BJP पार्टी युनायटेडली. देर इज नो कोणेच दुबाव दवरचो न्ही. कारण रेजिनाल्डाचें कॉन्ट्रिब्युशन नोबडी कॅन डिनाय. रेजिनाल्डाचें कॉन्ट्रिब्युशन फॉर द पार्टी, फॉर द डेव्हलपमेंट ऑफ गोवा, फॉर द इनजस्टीस अगेन्स्ट द पीपल. तो कोणाचेर इनजस्टीस जाल्यार तो म्हणजे धांवून वचून थंय मदीं वचून रावपी बोवाळ करपी ही ताची ख्याती आसा. म्हणजे तशें सारकें ताका डेरिंग आसा आनी तो खंयच्या वेळाचेर कोणाय उलो मारल्यार तो पावपी अशी ताची ख्याती आसा. आनी म्हणून आयच्या दिसा आमी एक मॅसेज आख्ख्या गोंयकारांक दिता की रेजिनाल्ड वील प्ले ए इम्पॉर्टंट रोल इन द इयर्स टू कम. ह्या बद्दल कोणेच दुबाव दवरचो न्ही. कारण रेजिनाल्डाचें काम स्पिक्स फॉर हिमसेल्फ. म्हणजे आमी म्हणटात की मॅन इज नोन बाय हीज कर्मा बेसिकली. तसो रेजिनाल्ड इज नोन बाय हीज कर्मा वॉट ही हॅड डन फॉर द लास्ट सो मेनी इयर्स. आनी म्हणून म्हाका खात्री आशिल्ली की रेजिनाल्ड ह्या फायटींग भितर युनायटेडली आमचे बरोबर आसतलो हाचो म्हाका केन्नाच दुबाव नाशिल्लो. तरी आसतना जायते स्पेक्युलेशन हें दिसांनी चालू आसलें. इट इज अ फॅक्ट. लेट मी नॉट बिगीन बाय टेलिंग wrong things. Let me begin by telling you that speculations were right. Lot of speculations were going on. Lot of people, a lot of parties, lot of people approached me with lot of issues how to go about what to do. I met lot of people these days. We have taken opinion from lot of people. आणि जायत लोकां मेळ्ळें मुगे ओपिनियन वॉयस कोन्न मुगे डिफरन्स ऑफ ओपिनियन पासून लोकांक उलयन पार्टी कडेन उलयन आमगे कितें इश्यूज आहाय ते लार्जर पिक्चर म्हणलो गोंय कितें जावपा जाय फुडें आमगे इश्यू फॉर एग्जाम्पल सी द स्टेट ऑफ द लॉ सिट्युएशन इन गोवा वॉट गोवा गोईंग टू बिकम ऑल दीस इश्यूज मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी कितको जावपा जाय हे सगळे इश्यूज आमी पार्टी कडेन उलयले रायट अप टू मिस्टर राहुल गांधी टू द जनरल सेक्रेटरी दिनेश गुंडूराव. After coming to an opinion from everybody, we have decided what the people want. लोकां जाय की आमी सगळ्यांनी युनायटेडली BJP फायट करपाची. सो आमगे एक पॉयंट आहा आनी सदां स्पेक्युलेशन्स म्हणजे सदां आहा आजी ना म्हणजे स्पेक्युलेशन्स बट in the interest of the people, in the interest of the go, I have taken a decision, or it is not I, it is we have taken a decision to fight the BJP. So we are very clear. In few words I would like to say that we are all united to fight against the BJP as a Congress party, and the aspirations of the people are लोकांगे एक मत आहा की सगळ्यान युनायटेडली फायट करपाचें. So I call upon people also that let's unitedly fight the BJP. Let there be no difference of opinion. म्हणजे BJP को झगडपाक आमी कांय हें दाखयनासतना डिफरन्स दाखयनासतना BJP को झगडपाक आमगेलें हें मत जातलें म्हूण सांगून he had various issues, not just one issue. Various issues, and those issues was not individual specific or regional specific. His issues were general. One was about the Kurturi constituency, and second is about Goa. So Reginald did not raise a single issue regarding himself. Otherwise, general people say I, me, and mine. So Reginald has always said we, Goa. Basically, what role do you all envisage for him in the coming days? That's what we have announced. No, already CLP leader has already announced that. Rahul Gandhi has said anything? Our CLP leader has already announced that Reginald is going to play a bigger role in the days to come. It's not just during this remaining 3-4 months, but once we are in power, 2022, we are forming the government with the blessings and the support of the people of Goa. And in that context, because he's the most senior MLA, senior leader who has contributed to the party a lot. So there he's going to play a major role. Will he the face of party in Goa? He is already the face of party in Goa. So He is already face. CM face we don't declare. We don't declare the chief minister. We are not like a BJP project
because it is the right of the elected MLAs. And the elected MLAs will take a decision about the Chief Minister. Why it took too long to consider the issue? Is it because he has created the rumors aside that he is leaving Congress? That is why perhaps the party has taken cognizance of these issues, of his constituency issues? Is it so? Definitely not. Mr. Reginald was in touch with the leadership. He met our former President of Congress Party, Rahul Gandhi, several times, not just 1 and 2 times. And he has been meeting the senior leaders in Delhi and in Goa, and he had been raising these issues. And it has been, most of those issues are resolved from time to time.